आमी आसा सध्या अंजुना हांगासर. अंजुना जो रोड वागातोर बिचा कडेन वयता थंयसर. आनी हांगासर एक रोड सायडीक कन्स्ट्रक्शन चालू आशिल्लें. आनी त्या कन्स्ट्रक्शनाच्या कामा खातीर जी कॉन्क्रीट मिक्सर व्हॅन जी आशिल्ली ती खंय तरी इम्बॅलन्स जावन कन्स्ट्रक्शन जे चालू आसा त्या सायटीचेर टर्टल जावन पडिल्ली आसा. गाडयेचो जो ड्रायव्हर आसा तो मेजरली इंजर्ड आसा. त्याच्या हेड तशेंच नॅक हांगासर बऱ्योचश्यो इंजरीज जाल्ल्यो आसा. ताका म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत मेडिकल ट्रिटमेंटा खातीर व्हेल्ले. आनी जो कंडिशन आसा त्या ड्रायव्हराचें सध्या क्रिटिकल आसल्या कारणान ताका GMCन सध्या प्रिफर केल्लें आसा. आनी फुडलो उपचार जो आसा ताका GMCन सध्या चालू आसा. गाडयेच्या ड्रायव्हराचें नांव जावन आसा चिरंजीव बर्मन म्हणून. हो 26 वर्साचो भुरगो ही जी क्रशर आसा ती चलयतालो. आनी अशें कळना तेन्ना की जो फाटल्यान घेता आसताना तेजो जो बॅलन्स आसा तो गेलो आनी ह्या थेट रस्त्याच्या कडेंतल्यान तेजी जी गाडी आसा ती ओवरटर्न जावन हांगासर फावंडेशन घालता त्या कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर सध्या टर्टल जावन पडिल्ली आसा. ड्रायव्हरा शिवाय सध्या हांगासर कोणाकूच इंजरीज जाल्ल्यो नात. पण हो जो मेजर सध्या एक्सिडंट जाल्लो आसा त्याचे दृश्य जे आसा ते तुमी पळोवंक शकता हांगासर लायव्ह. सध्या घटनास्थळी अंजुनचे पुलीस हांगासर पाविल्ले आसात. तशेंच हांगासर पंच मेंबर ह्या वाड्या वयले येवन गेल्ले आसा. तेंच्यांनी हांगासर पळोवणी केल्ली आसा. सध्या टेम्पररी हांगासर जे कन्स्ट्रक्शनाचें काम जे आसा तें सध्या बंद जाल्लें आसा.